Welcome to Goa 365's News Now. I'm Manish Parab and these are the headlines. Persistent storms to bring 5 more days of gloomy weather. Light rain expected with occasional heavy downpours and strong winds. Marga Fire Station's deteriorating condition and poor maintenance highlights broader issues of government neglect in public services. And now for the news in detail. Government distress in public services is a common issue. Margaon Fire Station exemplifies this issue, facing criticism for its deteriorating conditions. Firefighters struggle with inadequate facilities and poor maintenance, with infrastructure problems worsening during monsoons. Our reporter Ramesh Naik Raut sheds more light on these persistent challenges. तुम्ही जाण आसतले की आमची जाणटेल्यांनी एक म्हण आसा की कुमरा थंय मोडकी फाल. ती परिस्थिती जी आसा ही सध्या मडगांवची जे फायर स्टेशन आसा हेजी चाली कडेन आसा. आज जे मनीस दुसऱ्या वाचयतात, दुसऱ्याच्या घराचेर आसरो दितात, ह्याच लोकांच्या ह्याच मनशाच्या जी बिल्डिंग आसा जी फायर ब्रिगेडीची ऑफिस आसा ही आज गळपा लागले कडेन आसा. ती केन्ना पडत हेही सांगूंक जायना. आनी त्याच बरोबर जो पावस येता हो वयर जे बॅरिकेड्स आसात ह्या बॅरिकेड्सांक लागतात, आख्खो उदक पडटा आनी अशें करून सद्याक थंयची परिस्थिती आसा. ही जबाबदार कोणी घेवपाची? ही जबाबदार जी आसा ही PWD ऑथॉरिटीची उरता. जे बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन करपी जी डिपार्टमेंट आसा हेंचे आसा. हे थंय काम करना काय कितें? हेंकां मात सुद्दां कांयच पडोन गेलें ना काय कितें? हो सध्या प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आनीक आज थंयच्या गांवच्या लोकांनी सांगले कडेन आसा की ही बिल्डिंग जी आसा ही बेगीच्या बेगीन रिपेअर करचे आनीक लोकांक एक रिलीफ दिवचो. आनीक त्याच बरोबर जे तितून रावतात, जे लोकांले जीव वाचयतात हेंचो खंय तरी जीव लोकांनी वाचोवचा या PWD ऑथॉरिटीन वाचोवचे म्हणून मागतात. आज सध्या पावसा लागून आम्ही रावल्लो, पावस पडटा म्हणून आख्या फायर स्टेशनान काय सडनली वयर नजर मारली जाल्यार उदक वयल्यान अशें गोंयटा सगळें डॅमेज जालें. हें पडल्यार थंयचेर पडटले, गाडयेचेर पडले, गाडये डॅमेज जाले. आख्खी लायन म्हाका कांय समजना. वयर पेपरा वयल्यान फ्लॅटां वयर भितर लोक रावता. हे म्हाका कांय समजना कसलें कपचे परत गेले जाल्यार गेले फायर स्टेशनाचेर. जो फायर ब्रिगेड आमगे आहा पळय ते लोकांक जे डॅमेज जाता लोकांक साकार करपाक वयता. तांकां बोगड्यांक कोण साकार करता? सरकारान हेजे मातशी नजर मारची आनी तांकां रिपेअर करून दिवचें जाता ते फर्स्ट प्रायोरिटीचेर. तेंगली सेफ्टी करपाक जाय. ते आमगे सेफ्टी पळयताय, आमी तेंगली सेफ्टी सगळें एकूच लायन एकूच जाय. वयर फ्लॅटां आतां गोडी हें गोयट आसा वयर फ्लॅटूय गोयट आसतलो गोडी सारकें न्हू. जाता तितले बेगीन फर्स्ट प्रायोरिटीचेर हें जावपाक जाय. कोण दिवपाक जाय ते आमगे सेफ्टी लागून येता. तर आमी तेंगे सेफ्टी पळय. पयलीं म्हणल्यार गाडी बी डॅमेज जाता. गाडी फायर ब्रिगेड आहा पळय आनी कोणाली गाडी आहा व्हडली सायबागेली. And now let's find out how long the fire station has been requesting repairs and what are the responses it has gotten. ऑलरेडी PWD हें पळोवपाक जाय. PWD आमी बरोवंक घातिल्लें आहा आनी तेंचे म्हाका दिसता प्रोसिजर आहा कितें तरी तो तेंचो चालू आहा. आमी तांकां वयले कॉरिडोर शीट्स बी ते सगळ्यांचे चालू. म्हाका दिसता पावसा खातीर आतां मदीं तेंचे मातशें रावले ते करपाक. पण आता पावस पडटा न्ही बेरेकान बी सगळे जाण भिजलेले आहा. तुमी पळयलाच आसतले केन्ना पावसाक. ना पयलें म्हणून आमी सगळे आमचे सायडीचे आहा. आमी जवळ जवळ दिसता म्हाका एक 7-8 तरी लेटरां गेल्लीं आहा तांकां कळ्ळें. आनी तेंच्यांनी इवन हांगासर म्हजे कडेन आहा क्लियर ते बरोवन दिल्लें.
की तेंच्यांनी ऑलरेडी तो एप्रुवलाक धाडला म्हणजे पणजे धाडचे पडटा दिसता सो त्या खातीर ते रावले ते जातकूच करतले दिसता म्हाका पण 60 लेटर पावले शिवाय अजून तुमचं काहीच रिस्पॉन्स दिवं ना तेंच्यांनी. ना दिला तेंच्यांनी दिला की एस्टिमेट बी सगळो आमी केला आनी तो पणजे तेंच्यांनी एप्रुवलाक धाडला तो जातकूच हें करतले आतां तें स्टार्टूय केल्लें मदीं काम मदीं भितरलें स्टार्ट बी केल्लें तेंच्यांनी पूण कितें जालें मदींच तो पावस आयलो मदीं तितून ते मातशे कॉन्ट्रॅक्टरूय म्हाका ते तेंच्या फाटीं सरले हें करपा खातीर आनी ते म्हणटा मातसो पावस बी सगळें थांबून ते मागीर आमी करता म्हणून. Ramesh Naik Raut and Omkar Deshprabhu for Goa 365. A major robbery occurred at Davolim's Rumdamur, where gold ornaments and cash worth over rupees 20 lakh was stolen. The robbers took advantage of the house being vacant and gained entry by breaking the main door lock. While the exact value of the stolen items is being determined, it is estimated to exceed rupees 20 lakh. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the full report. आज रुग्णामल दवरले हांगा श्याम चोडणकर म्हणटा की घरांत चोरी जाली आनीक ह्या घरांतले जो जर भांगराचे आमकां अजुनूय इन्फॉर्मेशन मेळना पूण जे तेंगे फॅमिली मेंबर आसा हेंचे कडच्यान कळटा की जो जर 20 लाखाचे वयर भांगर जें आसा हें चोरून गेले कडेन आसा म्हणून हे राती हो जो इन्सिडेंट आसा हो राती बरे रातीर जाला अशें तेची जी सोयरी आसा ही सांगतात. त्याच बरोबर हे जे श्याम चोडणकर म्हणटा की घरांत चोरी जाल्या हो श्याम जो आसा आनी तेजी फॅमिली ही बेंगलोर हांगा गेल्ली आनी हेजोच फायदो धरून ह्या चोरांनी राती हेगे घर लुटलें आनीक थंयच्यान ते पसार जाले कडेन आसात. तेंची फॅमिली म्हणटा की एक्झॅक्ट कितें आसा तें आमकां खबर ना. जेन्ना ही फॅमिली बेंगलोर साकून येतली त्या टायमार आमकां कळटलें. ऑलरेडी तेंची फॅमिलीन तांकां इन्फॉर्म केले कडेन आसा आनी ती येवपाचे तयारीक आसात. हे जे चोरी आसात हे पावसाची नेटार आतां जायत्यो चोरी आसात ह्यो जायत आसात आनी ह्या चोरयांचो सोक्षमोश लावच म्हूण लोक मागतात. आज एके कडेन कितलेशे इन्सिडेंट जातात पूण हो जो रुग्णामल दवरले हांगा जो इन्सिडेंट जाला हो खरंच कित्याक इतली भर वस्ती चोर रातची येता आनी चोरून व्हरतात. हेजे वयल्यान पळय चोर कितली केपेबल आसा ते इतली दाट घरां आसतना कित्याक रुग्णामल दवरले हांगा सगळी दाट घरां आसात आनी ह्या घरां आसून सुद्दां ह्या चोरांनी मुखाले दार फोडून त्याच बरोबर भितरले आलमाऱ्यो 3 आलमार फोडल्या आनी ह्या 3 आलमारींतले जे कितें आसा हें सगळें घेवन गेले कडेन आसा. जेन्ना ओनर हांगा पावतलो तेन्ना एक्झॅक्ट कितलो कॉस्ट जाला हें कळटलें पूण जी फॅमिली सांगता त्या कोताक अंदाजान 20 लाखां वयरूच भांगर आसतलें हें सद्याक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळे कडेन आसा. सद्या मायना कुर्तोरी पुलीस जे आसात हेणी येवन पंचनाम केले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हो PI करता. आमी न्ही हे म्हाज्या देराचें घर हांगा डेली न्ही आमी माजराक जेवण घालपाक लागून येता. देर सद्याना बेंगलोर गेल्लो तेन्ना आमी सकाळीं भोगिऱ्यो म्हणपाक लागलो हांगा माजराक कापून घालून वयता तेन्ना येयली जाल्यार एक गेट ओपन आसा ते भितरलें दार ओपन आशिल्लें. मागीर घोवान म्हाका फोन केलो दार ओपन आसा म्हणून. मागीर सोमतो म्हाज्या देराक श्यामाक फोन केलो दार ओपन आसा. ताणें नेबराक फोन केलो. मागीर ते नेबरान तो भितर गेलो पयलें सगळें तोडफोड केल्लें आसा. मागीर सगळे देरांक फोन करून आपयलें आनी मागीर पुलिसांक सांगलें. पुलिसूय रोखडें येयलें. पळयलें जाल्यार आनी सगळी आलमारी फोडलेल्यो आसा. 3 आलमाऱ्यो फोडल्या. तेतूंतले भांगर पयशे कांय ना. आतां कितलें आशिल्लें कितें तें देर तरी सांगपाक शकता कित्याक म्हाज्या आई मांवाचें मायेचें सगळें भांगर हांगाच आसतलें. तेजे बायलेचें कशें कितें म्हाका अजून कांय खबर ना. तेजी बायल आनी चेडूं बेंगलोर आसता. ते इंटर्नशिपाक लागून गेल्ले आसा. तुम्ही काल रावंड बी म्हटलें राती 10 येवन गेला आमी. लायट बी पेटोवन गेल्ली. लायट चालूच आशिल्ली. पयल्यार भायली आंगणाची लायट बंद आसा. वायर तोडलेली आशिल्ली. लॉक तोडलेलें आसा मेन दाराचें. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. More storms are moving into the area that will keep the weather gloomy and wet for another 5 days. These clouds will mostly bring light rain, but a few heavy spells are also likely. Strong gusty winds will accompany these heavy showers. With this forecast, IMD has lowered Goa from an orange to a yellow alert, and they've issued the yellow warning for the next 5 days. That is until the 31st. Beyond this, it is tough to predict the weather clearly, but light spells of rain will continue till the 2nd of August.
Temperatures are expected to remain mostly stable for the next 7 days. Highs are predicted to hover between 30 and 31 on all days, with lows between 25 and 28. On Sunday, the maximum and minimum have been forecast as 30 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. IMD sounds yellow alert till 2nd August. Heavy showers with strong winds forecast until 31st. Maximum and minimum temperatures on Sunday, 30 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.